गोयचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हे दरवर्षा लोकमान्य टिळक पुण्यतिथी आणि पत्रकार दिनानिमित्तानं पत्रकारांखातीर आयोजित वेगवेगळ्या कार्यावळींनी आदरानं सहभाग घेतात. पण तांच्या फुडारपणासकैल पत्रकार कुटुंब कृतज्ञता सुवाळो या नावानं खंयचोई स्वतंत्र आणि अधिकृत राज्यस्तरीय कायमस्वरूपी सुवाळो घडवपात येना हे स्पष्ट झालंय. आणि त्यांच्या बरोबर आले त्यांचे सगळे फॅमिली मेंबर्स आणि खासा करून ज्यांचो इंटरव्यू तुमच्या मुखार जालो नम्रता वागळे आणि बापा नेने हांणी तो इंटरव्यू घेतलो. सगळ्यात पयली अभिनंदन आणि ताळयो हृदयात खास करून मॅडम नम्रता वागळे ही तुमच्या मदीं आयली आणि तिने आपले विचार तुमच्या मदीं व्यक्त केले. म्हणजे पत्रकार आणि पत्रकारितेचे प्रॉब्लेम्स हे काहीच्या बाबतीत डिस्कशन जाले तुमकांय सगळ्या जाणांक कळ्ळें. आत्ताच म्हज्या पयलीं उलोवपी मॅडम सुलक्षणा सावंत हांणी जिव्हाळ्याचो विशय म्हणजे ताज्या घरचे आणि पत्रकार किंवा पत्रकार आमची भयण आणि ताज्या घरचे हांचे प्रॉब्लेम्स कितें आसा हाचेर थोडोसो हायलायट केलो. आनी ऑफकोर्स म्हणजे प्रत्येक क्षेत्रात आसा त्या प्रॉब्लेमाच्या पेक्षा तुमचे प्रॉब्लेम अजून मातशे वेगळे आसा आनी डे टू डे हांव केन्ना केन्ना ते आयकतां आनी खरे मुळात प्रॉब्लेम आसले जेका रिकॉग्निशनूच नासलें. हो सगळ्यात व्हडलो प्रॉब्लेम. पत्रकारिता करता ज्या क्षेत्रान आसा बट ताका आमी पत्रकार म्हणटा बट तरी सुद्दां सरकार दरबारी तेजी नोंदच ना. हो सगळ्यात व्हडलो प्रॉब्लेम आशिल्लो. आनी मागीर आमी म्हणटा तशें शहरी पत्रकार आनी ग्रामीण पत्रकार हाज्या मदलो डिफरन्स आनी हे ते आमी आमचे दत्ताराम चिमुलकर बाकी रविराज हांच्यांनी सगळ्यांनी इनिशिएटीव्ह घेवन पयल्यान पयलीं ताका रिकॉग्निशन दिवपाचें काम जें आसा पळय न्ही सरकार दरबारी तें केलें. आनी जेका लागून पेडण्या पासून काणकोण पत्रकारितेर आसलेले 20 आनी 25 वर्सां जे पत्रकारिता करताले ताका एक रिकॉग्निशन मेळपाचें काम जें आसा हें म्हज्या टेन्युअरांत जालें. हें म्हज्या खातीर खूब व्हड गजाल आसा आनी नक्कीच हांव म्हणटलों म्हणजे ती गजाल फायद्याची आहा म्हणण्या पेक्षा एखाद्याक रिकॉग्निशन दिवप हें सगळ्यांत म्हत्वाचें आशिल्लें. नाल्यार करीत आसा पत्रकारिता. हांव थोड्या जाणांक हांव स्वता 30 वर्सां वळखतां जेंची हांव पत्रकारिता पळयतां जेंची हांव वाचतां. ओके. आनी जेन्ना विचारता जेन्ना म्हाका हांव आमदार जालो किंवा मुख्यमंत्री जालो तेन्ना जर विचारपाक गेलो आसत जाल्यार खरोखरूच म्हणजे नो डावट म्हणजे आर्थीक परिस्थिती एक बाजू जाली बट गव्हर्मेंट रिकॉग्निशन ही तेजी दुसरी बाजू आशिल्ली. म्हणून रिकॉग्निशन जालो आनी उदय सामंतान सांगल्या त्या प्रमाणे आमी बाकी पत्रकारितांक ज्यो फॅसिलिटीज दिताल्यो म्हणजे त्यो फॅसिलिटीज ग्रामीण पत्रकारांक केन्ना मेळत नाशिल्ले. म्हणून 3 डिमांड आशिल्ले. एक पयल्यान पयली पेन्शन इज फर्स्ट आनी ती पेन्शन ग्रामीण पत्रकारांक मेळपाक जाय आशिल्ली लायक गुजचे पत्रकार जे आसा त्यांच्याच सारकेली. ताच्या खातीर सर्टन क्रायटेरियाज जे पत्रकारितेंत आसपाक जाय जे गुज हातूंतल्यान आसा ते फायनलायज केल्या आनी आमी तांकां पेन्शन दिवपाची सुरवात केल्या. 100% म्हणजे 15 ऑगस्टाच्या उपरांत आमी अर्ज घेवपा खातीर सुरवात करतले आनी जेका जी एज जाल्या ताज्या अनुसार जेका जी पेन्शन मेळपाक जाय पळय ती पेन्शन ताका मेळटली हें हांव नक्कीच सांगता. म्हणजे आमी एबाव 60 काय एबाव 50च्या उपरांत एबाव 50च्या उपरांत आमी जी पेन्शन दिता आनी त्या खातीर क्रायटेरिया अमकी वर्सां त्यांनी पत्रकारितेन आसपाक जाय. वॅलीड हेजो ताका प्रतिनिधी म्हणून सुद्दां जरी पत्र मेळ्ळें आसत जाल्यार ताका ती पेन्शन दिवप चालू जातलें. म्हाका दिसता जेंची एबाव 50 जाल्यार तेंच्यांनी चड ताळयो मारपाक जाय आशिल्ल्यो. ओके. दॅट इज द फर्स्ट. सेकंड जे आशिल्लें की आमी पत्रकारितेच्या खातीर आयदर लॅपटॉप आसूं कॅमेरा आसूं ह्यो सगळ्यो गजाली फ्री ऑफ कॉस्टूच दिता. बायक फक्त आमी इन्स्टॉलमेंटाचेर दिता.